पळोवपी कोण ना न्ही, आमी आसा मरे पळोवपाक. पयर कितें जालें, पयर लास्ट वीक आमी तें ह्या वटेच्यान आमी फोंडारे बेत घातलेलो, पूण त्या दीस भयंकर अकस्मात पावस आयलो आनी आमगे काम इनकम्प्लीट उरलें. सो आतां हें करता, मागीर हांगच्यान आमी काकोडे वतले आनी मागीर बाजारांत सगळें फोंड पडले ते. आनी हे आमगे एवरी वीक एक तर फ्रायडे नाल सॅटर्डे आमी आमगेले भुरग्यां सगळ्यांक घेवन एवरी वीक आमी एक दीस दवरतले, ज्या कडेन आख्खी आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती भोंवन खंय खंय फोंडकुलां बिळकुल्या पडल्या ती आमी हें करतले, बेत घालून पुरयतले, फिक्स करतले. हें करपा मेन मुद्दो कित्याक, खूब ह्या 2 वर्सां भितर इतले लोक बायक घेवन पडल्या, लोक मोडल्या, अर्दे लोक थंय सामके मरोन गेले. सो एक मनीस इंजर्ड जावप म्हणल्यार तो 2 म्हयने घर पावप म्हणल्यार तेगे आख्खी फॅमिली हालता. सो तेका लागून आमी ऑन प्रायोरिटी बेसीस घेवन हे जितले आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर खड्डे पडल्या आनी रस्त्याचे वेन इट कम्स टू रोड सेफ्टी कितेंय इश्यू आसा तेजो आमी सुटावो करतले. जेन्ना सत्तेर आसलेल्या राजकारण्यांक लोक सांगून थकतात की आमकां रस्ते दियात, लायट दियात, उदक दियात, तेन्ना जे राजकारणी आसा ते आयकना. तेन्ना स्वताक लोकांक येवन हांगा आपली कामां आपल्याकच करपाक पडटा. आनी हे पळोवंक शकतात आयज कुडचड्या वयले लोक जे आसात, तशेंच तेंचे बराबर दत्तराज देसाय जो गोवा फॉरवर्डाचो हांगचो एक लिडर आसा, तो मेळोन सगळे हांगा जे रस्त्यार जे फोंडकुलां पडल्यात, रस्ते सामके पाड जाल्यात, त्या रस्त्यांनी सिमीट घालपाचें काम करप चालू आसा, पळोवंक शकतात. स्वता लोक जे आसात हे हांगा ही पुरोवपाचें जे काम आसा ते करतात. आतां हांगा हो रस्तो जो आसा कुडचडे टू सांगे हो सारको बिकट कंडिशनान आसा. आमी हेजेर रिपोर्टूय केल्लो, पूण आजून पर्यंत जे हांगचे स्थानीक आमदार आसा तेजे वाटेन तर कांय पुरोवपाचो प्रयत्न जालो ना. फक्त बेश्टी माती हाडून घालता आनी ती माती एकूच पावसाक उडोवन वयता. पूण हांगा पळोवंक शकतात आयज आसोर आसा, वत आसा, तेजो फायदो घेवन हे जे हांगचे कुडचड्या वयले स्थानीक लोक आसात ते सगळे हांगा हे शिबीड घालपाचें जे काम आसा हे हांगा करतात. तशेंच लोकूय बी तांकां सहयोग करता, कारण पळोवंक शकता हांगा बॅरिकेड घातलेले आसा, तरी लोक जे आसा सांबाळून गाडी चलयतात आनी लोक थंबूय दाखोवन वयता. कारण लोकांक हे सगळे रस्त्याचे सारके वीट येयल्ले आसा. कितलेशे लोक अशेय आसा तेंची कमरां खंय तरी धरलेली आसा ह्या रस्त्यार गाडी चलोवता. स्पेशली 2 व्हिलरवाल्यांक सामके त्रास जातात हे रस्त्याचे. आनी पळोवंक शकता पावसा तरी फोंडकुलां सगळी उदकान भरोन गेल्ल्या कारणान दिसना, त्या खातीर खड्ड्यांकय पडून कितलेशे लोकांक इंजरीय जाल्ले आसा. आनी आतां पळोवंक शकता सद्याक हे काम जे आसा हे ते करपाचे प्रयत्न करतात. मातसो तरी थारो मेळटलो, कारण हे पावस जो येता तो पयलो जाल्यार हे सगळे हेजे काम आसा हे उरना. तरी सुद्दां हे लोकांचो हो प्रयत्न थोडो तरी थारो जो आसा हे लोकांक दितलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe, and get notified.